अध्याय 2 मोइजेचो जल्म. लेवीचे कुळयेचो एक दादलो असलो आणि तो तेच कुळयेचे एका स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो. ती गर्भस्थ जाली आणि तिणें एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो सुंदर आसलेलो तें पळोवन तिणें ताका 3 म्हयने लिपोवन दवरलो. ताका आनीक चड काळ लिपोवन दवरूंक तिच्यान जालें ना देखून तिणें बेतांचो एक पेटारो घेतलो. ताका डांबर आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तातूंत घालून न्हंयचे देगेर जडां मदें दवरलो. ताका कितें घडात काय म्हूण पळोवंक ताची भयण थंयच लागसार रावली. तेन्ना पाराव्याची धूव न्हंयत न्हावंक आयली आनी तिच्यो सांगातिणी न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. जडां मदें तिणें एक पेटारो पळयलो आनी तो हाडूंक आपल्या साकरणीक तिणें धाडली. तो उक्तो करतच एक भुरगो तिका पळोवंक मेळ्ळो. तो रडतालो. तिका ताची बिरमोत दिसली आनी तिणें म्हळें, हो एक हेब्रेवांचो भुरगो. तेन्ना भुरग्याच्या भयणीन पाराव्याच्या धुवेक म्हळें, तुजे खातीर त्या भुरग्याक दूद दिवंक हेब्रावां मदले एका स्त्रियेक हांव आपोवंक वचूं? वच म्हळें पाराव्याच्या धुवेन आनी चेडूं भुरग्याच्या आवयक हाडूंक गेलें. पाराव्याच्या धुवेन तिका म्हळें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी. तुजी मजुरी हांव तुका दितली. ते स्त्रियेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका आपलें दूद दिवन पोसलो. भुरगो वाडटच तिणें ताका पाराव्याच्या धुवे सरशीं हाडलो. पाराव्याच्या धुवेन ताका आपल्याच पुता बरी वागयलो. तिणें ताका मोइजे म्हूण नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. मोइजे मिदियानाक पळता. मोइजे वाडोवन व्हड जालो. एक दीस तो आपल्या हेब्रेव भावांची भेट करूंक गेलो आनी ताणें तांचो भरासो वावर पळयलो. थंय एक इजिप्तकार एका हेब्रेवाक मोइजेच्याच भावां पैकी एकल्याक मारतालो तें ताणें देखलें. मोइजेन आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी थंय कोणूच नासलोलो तें पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जिवशी मारलो आनी रेंवेंत पुरलो. दुसऱ्या दिसा तो परत आयलो आनी 2 हेब्रेव झगडटाले तें ताणें पळयलें. गुन्यांव आसलेल्याक ताणें म्हळें, तुज्या भावाक तूं कित्याक मारताय? ताणें जाप दिली, तुका आमचेर फुडारी आनी मनसुबेदार कोणें नेमला? इजिप्तकारांक जिवशी मारलेले बरी म्हाकाय जिवशी मारूंक सोदताय? तेन्ना मोइजे भियेलो आनी ताणें आपणा इतल्याक म्हळें, ही खबर खरेंच सगळ्यांच्या कानार पडल्या. पाराव्याक ही खबर मेळटच ताणें मोइजेक जिवशी मारूंक सोदलें. पूण मोइजे पाराव्यातावन पळून धांवलो आनी मिदियानाच्या देशांत वस्ती करूंक गेलो आनी थंय तो एके बांय सरशीं बसलो. मिदियानाच्या याजकाक 7 धुवो आसल्यो. आपल्या बापायच्या बकऱ्यांक उदक पियोवंक दिवचे खातीर उदक काडून मोरग्यांनी भरूंक त्यो आयल्यो. पूण गवळी येवन तांकां धांवडावंक लागले. मोइजे उठोन तांच्या आदाराक आयलो आनी ताणें तांच्या बकऱ्यांक पियोवंक दिलें. आपल्या बापाय रेउएला सरशीं त्यो फाटीं आयल्यो तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, तुमी आज कित्याक इतले बेगीन फाटीं आयल्यात? ताणीं जाप दिली, एका इजिप्तकारान आमकां गवळ्यांच्या हातांतलो राखल्यो. ताणें आमच्या खातीर उदक काडलें आनी आमच्या बकऱ्यांक पियोवंक दिलें. ताणें आपल्या धुवांक म्हळें, तो खंय आसा? तुमी ताका थंय कित्याक सोडलो? आमचे सांगाता जेवण करूंक ताका आपया. अशें मोइजेन त्या मनशागेर रावंक निर्धार घेतलो आनी त्या मनशान आपले धुवे जिप्पोराक ताका लग्न करून दिली. तिका एक पूत जल्मालो आनी ताणें ताका गेर्शोम म्हूण नांव दिलें. कित्याक ताणें म्हळें, परदेशांत हांव एकलो परदेशी. मोइजेचें आपोवणें. लांब काळ संपल्या उपरांत इजिप्ताचो राय मेलो. पूण इस्रायल लोक आनीक गुलामपणांत वळवळटालो. तांणी आदारा खातीर बोब मारली आनी ती बोब देवा सरशीं पावली. देवान ती आयकली आनी आपणें अब्राहमा कडेन
इजाका कडेन आनी जाकोबा कडेन केल्लो सल्लो आपल्या उडासाक हाडलो. देवान इस्रायलितांचेर आपली नदर घाली आनी तांची स्थिती ताका कळीत जाली.